आज आमच्या पर्याय लाटे, गौरेश बोरकार, सत्यम कामत, सतीश नाईक, आदेश, तेजस सावंत, आज आमच्या पक्षान नवे कोण प्रवेश करतात हे स्ट्रीट फायटर. आज तुम्ही पळयलेले आहा की देशाच्या राजकारणात जनरेशन जेन झी म्हणटा ताणी दाखोवन दिलो की रस्त्यार येवन शांतीपूर्ण एक सिस्टमाच्या विरोधान एक संघटीत मुवमेंट जर केलो विदाउट इवन अ पॉलिटिकल लेबल ताजी जैत जावंक शकता. आज जेन झीचें जैत आमकां दाखोवन दिता की लोकां बरोबर एंगेजमेंट आनी बहुसंख्य लोकांचे जे पॉप्युलेशन आहा म्हळ्यार 18 to 35, 60% ऑफ द पॉप्युलेशन 18 to 35 आहा. ह्या पॉप्युलेशनाचे अशे एक सिम्बॉल्स, बरे सिम्बॉल जे बरे कारणा खातीर रस्त्यार येवन लोकां खातीर झगडूंक शकता अशे मनशाक पक्षान सक्रीय करप हे गरजेचें. ते आज आमी करतात. पयलें म्हणल्यार हांव सगळे गोंयचे जेनझींक परबीं दिता कित्याक तांणी दाखोवन दिलां की तांणी हे सरकाराक दिलें ना, भुरगीं ती, पूण तांणी दाखोवन दिलें की तुमी कितेंय परमिशन दिलें ना जाल्यार पसून बरे गोंयकार, सारके बरे सुसंस्कृत गोंयकारांचो सपोर्ट तांकां आशिल्लो. तांचे डिमांड सारके आशिल्ले. धर्मेंद्र प्रधानाचें रेजिग्नेशन म्हणल्यार सरकाराची एक भशेन कल्पेबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी एक प्रकार. दिस इज नॉट द एंड ऑफ द स्ट्रगल, दिस इज द बिगिनींग. आतां हांगाच्यान दिसपाक जाय की जें कितें जाता तातूंत सरकार अकाउंटेबल आसपाक जाय. सरकार मेजॉरिटी कशी करता, विकते बांगडे घेतिल्ले भशेन होलसेल बांगडे घेता आनी मेजॉरिटी करता आनी मागीर जाय ते कायदे करता. आज मुखेलमंत्र्यान म्हणिल्लें आहा की धर्मेंद्र प्रधानान हे कितें आमचे न्यू एज्युकेशन पॉलिसी हाडली. न्यू एज्युकेशन पॉलिसी गोंयांत मॅस जाल्ली आहा. भुरग्यांक वता थंय त्रास जाता. सो बेगीन हाडली वा पयली पॉलिसी एडॉप्ट केली. आमी गोंयांत, गोंय म्हणटा पयलो प्रदेश अशें म्हूण थंय दाखोवपाक चमचागिरी करून कांय फायदो जायना. गोंयांत कसलोच फायदो जावंक ना न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचो. अजून मेरेन हे पेरंट्स, टिचर्स आनी भुरगे उसपल्ले आहा. खूब कडेन आमी एसेंब्लीन क्वेश्चन रेज करतात. अजून मेरेन सरकाराकूच कितल्याच वस्तूचेर क्लॅरिफिकेशन ना. सो असले मॅस करतना हो धर्मेंद्र प्रधानान पेपरूय विकिल्ले. सो तांणी वोट चोरी केली, तांणी मंदीर चोरी केली, तांणी आतां पेपर लीक करून पेपरूय चोरी केल्ली. सो सगळे चोराचोच सरकार हो. हें जेन झीन सिद्ध करून दाखयल्लें आहा आनी ताचे खातीर तांकां परबीं दिवपाची. पयलेंचदा म्हाका अशें आतां हांव पळयता न्हू की नरेंद्र मोदीच्या खंय एन्टायर 24 वर्सांचे हातून म्हणल्यार ताचे कार्यकाळान म्हणल्यार मुख्यमंत्री गुजरात आनी आतां प्रधानमंत्री देशाचो कोणाकूच ताणें रिजायन करचें पडूंक ना. तो आपल्याच भशेन जाय ते भशेन रिशफल करून ताका मागीर सायडीन दवरतालो. हे खेपे ताका तें करचें पडलें कित्याक तें नाक दामिल्लें, तोंड उगडें जालेंच आनी ताका देंवोवचोच पडलो. तितलेंच न्ही, ताजे ऊन पक्षांतले बरे व्हडले लिडर
मुरली मनोहर जोशी बी तांणी सर्टिफिकेट तांकां दिल्लें आहा की भुरग्यांक हे भशेन मारप न्ही म्हणून. सो रेजिग्नेशन एक जाली. मारले ताजेर एक्शन कितें जाता, मेल्या तांचेर कितें कोण एकाउंटेबल जाता. 21 जाणां जे हे वर्सा मरण तांकां मेळ्ळा सुसायड करून, तातूंत एक गोंयकार आहा, तांचें कितें जाता. गेल्या कितल्या वर्सांनी 85 लोक मेल्ले आहा. ओवरऑल तर निटाचेच एक्झामीचे पेपर लिका खातीर 85 सुसायड जाल्ले आहा म्हणून अशें एकाउंटेड आहा. सो एकाउंटेबिलिटी जाय. मंत्री रिजायन जाला एकाउंटेबल म्हणून. आतां हे मेले तांकां 1 कोटी दिया म्हणून तांणी डिमांड केल्लो आहा. केसी घाल्लेल्यो विड्रॉ करा म्हणना. हांगा गोंयांत शांतीपूर्ण हातून आझाद मैदानाचेर ते कित्याक गोंयांत तांणी बी एक भशेन जैत जिखिल्लें आहा. तांकां हांगा कॉक्रोचूच न्ही, तांकां टर्मायट म्हणले. ते टर्मायट म्हणिल्ल्यान माफी मागूंक जाय. तांणी देशाच्या ओपोजिशन लिडराक नांवां म्हणली, तसो प्रदेशाध्यक्ष आहा तांणी चूक मागूंक जाय त्या ओपोजिशन लिडराची आनी गोंयचे जनतेची. नॅचरल आहे, कित्याक तुमी मंत्री जेन्ना देंवता, दीस इज ऑल नॅचरल कोर्स ऑफ इव्हेंट्स दॅट शूड फॉलो. आनी हें जायना ते म्हणटा तांणी एज्युकेशन फाटल्यान घेवंक जायना. पूण हें एज्युकेशन आमचें न्ही, एज्युकेशन तांचें. आनी आमी तांकां फक्त मोरल सपोर्ट दितात. आमी एक देशाचे नागरीक, आमी बी एक पेरंट आनी सिस्टमांत आशिल्ले लोक म्हणून आमकां दिसता की तांकां नैतिकता अशी आसा की तांकां आमी आदार करूंक जाय. आमी तांकां इथिकल मोरल सपोर्ट दिवपाक जाय. अशे कितलेच डायस्पोरान भायल्या गांवांनी मोर्चा व्हरून तांकां सपोर्ट दिल्लो आहा. फक्त गोंयांत तांकां मोर्चा पसून काडपाक खंय पिसफूल पद्दतीन मोर्चाक भायर येवन कॅन्डल लायट प्रोसेशन करपाक तांकां परमिशन दिना. हें पयलेंदा आयकलां. सो सालाजार परतो हांगा आयिल्लो आहा इतल्या वर्सांनी अशें अशें दिसता. आतां जेन झीक सालाजार म्हणटा तो कोण तो खबर ना. हे आमी उलयतात, आमी जाल्यार जाणटे, तांच्या कोतान सालाजार कोण हें तांणी गुगल करचें पडटलें. सो अशे परिस्थितीन history is repeating itself. There is a draconian rule in India as well as in Goa. Gen Z has shown the way, and we are also admitting people into our party who are going to fight for the Goans on the streets. अशे बरे लोक जांकां आमी भितर गेला ताची डिटेल्स विकास भगत तुमकां दितलो. आमकां आमचे पक्षाक घट करपाचो आहा. आमी लोकां मदीं वचपाचें आसा आनी वचपाचें प्रिपरेशन म्हणून अशें आमी हे पक्ष प्रवेश करतात. एकाचे विरोधान अगेन्स्ट कायदो आसा. फास्ट ट्रॅक करतलो म्हणटा ते 4.5 लाख केसी पेंडींग आहा देशांतले खूब फास्ट ट्रॅक कोर्टांनी. सो हें कांय जावचें ना. पूण मंत्र्याचें रेजिग्नेशन म्हणटा तें सिंबॉलीक. हें एकाउंटेबिलिटीचो सिंबॉल की पयलो तूं रिजायन जा, कित्याक तुजे डिपार्टमेंटान हें सगळें जाल्लें आहा, गुडील आसा, तुवें देंवपाक जाय. गोंयांत कसो जाल्लें आहा मरे. गोंयांत मार्क्स स्कॅन्डल म्हणून जालें जावं ना याद आसतलें तुमकां. तेन्ना मार्क्स स्कॅन्डलचो एज्युकेशन मिनिस्टर देंवलो ना. बोधिटला ट्रस्ट म्हणून जालें, झांटयान हाडलें भायल्यान कॅपिटेशन इंजिनियरींग कॉलेज. एज्युकेशन जालें, झांटयो देंवलो ना. सो देंवचें पडटा हें तांणी दाखोवन दिलें. गोंयांत आमकां इतिहास चड आहा, देशांत इतिहास कमी आहा, पूण देशांत तांणी दाखोवन दिलो की हें करूंक शकता. आतां कायदो हाडटलो म्हणटा पळय तें ओगीच तें पार्लमेंटान डिस्कशन जावंक दी. कित्याक ऑलरेडी कायदो आसा. फास्ट ट्रॅक कोर्टूय आहा. सो फास्ट ट्रॅक कोर्ट आसतना नवें कितें जाता. 4.5 लाख केसीस पेंडींग आहा. बरें फास्ट ट्रॅक कोर्ट नवे प्रश्न उपरासतात की जेन्ना तूं फास्ट ट्रॅक कोर्टान भरता की पेपर लीक जाल्या म्हणून थंय तुका विटनस हाडचें पडटलें. कोणें केलां ताका मनशाक फुडें हाडचो पडटलो. हें हाडचे पयलींच ताकतिकेन तूं फास्ट ट्रॅक कितें करता. सो अशे खूब इश्यूज उपरासता. बट दीस इज अ मॅटर फॉर पार्लमेंट बिकॉज द पार्लमेंट इज इन सेशन. देर इज लायकलीहूड ऑफ सम न्यू डेव्हलपमेंट्स हॅपनिंग ऑन मंडे. And when we are out of the session and not in parliament, we are not supposed to discuss it. So I think it's better not to discuss. मार पडटा म्हळ्यार मार पडटलो मार दिवपाक जाय. मार दिलो तांणी तांकां देंवयलो मरे.
मार पडलो तो बरो आहा पूण ताणें मंत्र्याक देंवयलो न्ही ताचें नाक कापलें न्ही. प्रधानमंत्र्याचेर ज्यो वस्तू उलयल्या आनी भुरग्यांनी चलयांनी तें पळयलें जाल्यार ताणें ताका म्हाका दिसता तो आनी हें इंस्टाग्राम तो ऑन करचो ना तो गुळयो घेवच्यो पडटल्यो कित्याक इतलो ताकाय मद आहा की तें ताका कशेंच पचूंक शकना आनी ताच्या पक्षाकूय पचूंक शकना. जांकां तुमी टर्माइट्स म्हणटा त्या टर्माइट्सांक तुमी भिले नरेंद्र सावयकाराची आतां गत कितें तुमी ताका कशें विचारूंक ना आतां मेरेन तूं कितें माफी मागता काय ना काय तूं NRI कमिशनर रिजायन जाता वा ना काय. NRI नॉन रेजिडेंट इंडियन्स गोंयकार भायर सरल्या मरे थंय व्हँकुवराक म्हणजे चली गेला मार्चान हांकां सपोर्ट करपाक. हांवें म्हणलें तुका कितें वॉट डू यू गेन बाय इट. ते म्हणटा नो मोरल सपोर्ट. सगळे कडेन मेलबर्न पळय प्रायम मिनिस्टर गेल्लो आतां इंडियन्स आर प्रोटेस्टिंग इन मेलबर्न. ऑल आर शोईंग ethical and moral support for this cause because it is a justified cause. आणि जेन झीन दाखवून दिला की BJP हारोवंक शकता इन स्पायट ऑफ द चिटींग दॅट दे डू एव्हरीवेअर. सगळी चोरी करून पसून रस्त्यार जेन्ना येता थंय तांकां हारोवंक शकता हें ताणें दाखोवन दिल्लें आहा. म्हाका दिसता सगळे पॉलिटिकल पार्टींनी हें दिसां की जर तुमकां निर्भयपणान फुडें गेले जाल्यार तुमकां जैत मेळूंक शकता. हें दिसां ताणें आमकां दिल्लें आहा आनी तें आमी एक्सेप्ट करून फुडें पावल मारपाक जाय.